यो यो अजिबात आयज हांगा गॅस पायपलायन ले करतना अशें आयकूंक येता की मेजर पायपलायन उदकाची डॅमेज जाल्ली आसा. कितें तूं सांगूंक शकता? वर्सांनी गेले 20-25 पयलीं ह्या अदानीन आमचे कडेन एप्रोच जाल्ले की असं काम तांचें चालू आसा गॅस पायपलायन दिवपाचें, म्हणजे घराघरांनी कनेक्शन दिवपा खातीर पायपलायन ले करताले म्हणून. आनी ही प्रायम मिनिस्टरची जी योजना आसा म्हणजे घराघरांनी गॅस पावचो म्हणून ताज्या अंतर्गत आशिल्लें. आनी तेन्नाय आमी तांकां सांगिल्लें की पावसा पयलीं हें काम कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून. आनी जे पळय ते पिट्स घडटात ते पिट्स तुमी इमिडिएटली पुरोवपाक जाय म्हणून, लोकांक डेंजर जावपाक जायना म्हणून. ताचें काम चालू आसतना मदींच आमी पळयलें की एक 18 वरां लायट म्हणजे केबलाची व्हडली जी केबल आशिल्ली ती कट केली तांच्या मिशिनान आनी 18 वरां आमकां लोकांक त्रासान पडले. तेन्ना आमी तांकां आपोवन सांगिल्लें तुमचें काम स्टॉप करात आनी पावसा मागीर सगळ्यांक एजन्सीक कॉर्डिनेट करून तुमी तें काम स्टार्ट करा म्हणून. तरी सुद्दां आमी काल पळयलें की म्हणजे पयर 2-3 दीस पयले की हांगा एक वॉटर पायपलायन हें जाली म्हणून. आज कॅटेगरी केली की आमी ताका फोन करून सांगला की आतां आयच्या आज ही सगळीं तुमची कामां बंद जावपाक जाय. तुमचें काम कितलें बरें आसलें जाल्यार लोकांक त्रास जाता जाल्यार तें सद्या बंद करा, तुमी कॉर्डिनेशन करात. आनी आतां न्ही, आतां पावसा मागीरूच तुमी कितें स्टार्ट करतले म्हणून 11 मागीर जी पिट्स हांगा ओपन केल्ली आसा ती सगळी बंद करपा लायल्या. तांणी सांगलां 2 दिसां भितर आमी सगळी पिट्स बंद करून कॉन्क्रिटींग करता आनी काम स्टॉप दवरता म्हणून. सो म्हाका इतलें सांगून दिसता की हाज्या मागीर अदानीचें काम सद्या चालू आसपाना आनी आफ्टर मॉन्सून सगळ्यांक एक टीम आपोवन म्हणजे उदकाचो डिपार्टमेंट, लायटीचो डिपार्टमेंट आनी हे अदानी गॅस पायपलायन हांकां सगळ्यांक एक जॉयंट बसका घेवन तांचो मनीस तांचें डिगींग चलता आसतना खंय डिगींग करप, खंय केबल आसा, खंय उदकाची पायपलायन आसा, हे सगळें कॉर्डिनेटेड करूनच फुडें सर म्हणून अशें तांकां आमी आदेश दिला. केन्ना तुमची मिटींग केन्ना आयज जाली काय? न्ही, आज आमी ताका इमिडिएटली हांवें पळयतकूच पयलो फोन केल्लो. पयर ताका आमी सांगिल्लें पूण आज ताका सांगलें इमिडिएट स्टॉप करून तें बंद करा म्हणून. आतां पावस येतलो फाल्यां उदक जातलें, रस्त्यार उदक म्हणजे ही मेन रोड आमचो हो मेन रोड सपोज अशें सायडींतल्यान वचचें पडलें एक्सिडंट जावंक शकता. सो इमिडिएटली तांकां बंद करपाचे पयलीं आदेश दिल्यात आनी म्हाका दिसता बाय फ्रायडे सॅटर्डे हे सगळें बंद जातलें उरलें आनी मागीर बाकीचें काम पावसा मागीर स्टार्ट जातलें.